मायमगोचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाक पैसे मागप्यांचेर करतलो कारवाय, सांगले मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान. भानगडी उक्ताडार येता म्हण जावपाक लागल्यात आत्महत्या. स्वच्छ भारत नितळ गोंयच्यो म्हापशांय भोयो भोयो. सब रजिस्टर कचेरे भायर कोयराच्यो राशी. नितळसाण मोहिमेची चल्ल्यात फकाणां. संबंधित यंत्रणा दोळ्यांचेर पट्टी धापून. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाक पैसे मागप्यांचेर कारवाय करतलो, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान म्हटलां. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाक पैसे घेवप्यांचेर सरकार कारवाय करतले खंय. सरकारी नोकरी घोटाळ्या प्रकरणांनी अटक आणि आत्महत्या जावपाक लागल्या उपरांत मुख्यमंत्र्यान हे विधान केलां. सर, एक सुद्धा मनीस सुचना परत एकदा सांगता म्हणून तर होम डिपार्टमेंट ऍक्ट जावपाक लागला. बारीकशे सुद्धा कंप्लेन आता लोक कंप्लेन दिवपाक भिवंक लागले. तेंच्यांनी कंप्लेनी दिवच्यो सगळ्या जाणांनी, कोणाचेर आसा तितक्यांनी दिवच्यो. सर, सुरुवातीक मातशें कितें हें जालें कशें दिसता तुमकां तपासान? कांयच जावना. तुमी तेका अरेस्ट करून सांगलो, तेका पुलिसांनी सोडलो. तेका सोडून परत दुसऱ्यान कोणी कंप्लेन दिवं ना. तांचे पयशे परत दिले अशें जालें. सरकारी नोकऱ्यो दिवपाक पैसे मागपाच्यो वावड्यो नव्यो न्हय. न्यायालयांनी नोकर भरती लेगीत रद्द केल्या आनी रस्त्या वयलो सामान्य मनीस सरकाराच्या उंचेल्या पावंड्या वयल्यान मागिल्ली दर कार्डां भायर काडटा. पूण कोणूच रेकॉर्डाचेर येवपाक तयार ना. पूण एका तरणाट्यान राज्य पुलिसान हवालदार पद मेळोवपाचें उतर दिवन 2 लाख घेतले असो आरोप केल्ल्यान पुजा नायकाक अटक जाली. नायकाक अटक करपा वांगडाच सरकारी नोकऱ्यो दिवपाच्या निमतान लोकांची फटवणूक केल्ल्याच्या आरोपा खाला सोमारा आनीक दोगांक अटक केल्या. ह्या घडामोडींक लागून नोकर भरती प्रक्रियेत भ्रष्टाचार चल्ला असो भंय तयार जाला. मुख्यमंत्री हो राज्याचो मुखेली. निमाण्या राज्यात जे कितें घडटा तेका मुख्यमंत्री जपसालदार. हाच्या आदी फाटल्या सप्तकांत ह्या प्रकरणात पुलिसांनी चौकशी केल्ल्या एका मनशाची कूड रानांत सापडली. चौकशी सुरू जाल्या उपरांत भयान हे मध्यस्थ खंयच्या थरार वचपाक शकतात ताच्यो देखी पळोवपाक मेळटात. ही घडणूक वेगळी न्हय. गोंयांत 2021 वर्सा सावन जावपी नोकर भरती संबंधीत घोटाळ्यांच्या त्रासदायक वेळापत्रकाचो हो एक भाग. गोवा 365 खातीर मनीष परब आणि ओमकार देशप्रभू. ह्या म्हयन्याचे 20 तारखेक सुरू जावपी इफ्फीची नेटान तयारी चल्ल्या. 22 नोव्हेंबराक पणजे ESG ते कला अकादमी मेरेन कार्निवाल आणि शिगम्यात जैतिवंत जाल्ल्या 6 फ्लोटांची परेड पळोवपाक मेळटली. हें अंदूचें आकर्शण, मुख्यमंत्र्यान सांगलां. गोंयांत अंदू जावपी 55वो इफ्फी 20 नोव्हेंबर ते 28 नोव्हेंबरा मजगती गोंयांत हो फिल्म महोत्सव जावपाचो आसा. पांबोळेच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत उक्तावण जातलें. फोंड्या, मडगांवां, वागातोर, मिरामार, पणजे अशा विविध शारांनी आनी दर्या देगांचेर स्क्रीनिंग जातलें. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पूर्व तयारेचो आलेख घेतलो. A40 IFFI venue and activity जी आती ESG premises screening of the movies at jury screening and other festival activities restricted access आसतलो. मागीर आयनॉक्स पर्वरी मडगांव सम्राट अशोक थिएटर्स हे स्क्रीनिंग ऑफ द मूवी इट इज अ रेस्ट्रिक्टेड एक्सेस आसतलो. आमी परत DB फुटबॉल ग्राउंड इफ्फी एक्टिविटी हांगासर अरिना स्पेशली घालतले. स्पेशल अरिना आसतलो. मॅजीक मुवी थिएटर फोंडा हे मुवी स्क्रिनिंगा खातीर A40 आमी यूज करता. 2 लँड स्क्रीनिंग एट रवींद्र भवन मडगांव आणि परत वागातूर
helipad in the parking area for the open air screening for the open for public astole. Okay, Miramar Beach, it is the open air screening open for the public astolo. Dr. Shama Prasad Mukherjee if he opening and closing haja खातीर वापरतले आमी. Cornish area opposite to the ESG is a food and handicraft stall haja खातीर आसतले. Kala Akademi auditorium which is for the master class in conversation is the restricted access astolo. Picture time movie screening in the parking area astolo Kala Akademicha. Art park and children park of IFI activities. Vivanta will be the our festival hotels. Almost सगळी टेंडर्स आणि बाकीची कामां जी आसा पळय न्ही ही करप सगळ्यांकडे सुरवात जाल्ली आसा. सगळी कडली म्हणजे PWD पासून बाकीची जी आमची डिपार्टमेंटा जी लायन डिपार्टमेंट्स काम करता ही सगळी कामां सुरवात जाल्या. 15 नोव्हेंबर पर्यंत सगळी कामां कंप्लीट जातली. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 18 तारखेक परत एकदा ग्राउंड रिव्ह्यू जो आसा पळय न्ही हो रिव्ह्यू पर्सनली हांव वचून थंयसर घेतलो. ओके. टोटल रजिस्ट्रेशन आतापर्यंत 3659 हे रजिस्ट्रेशन जाला. ओके. 3659 आतापर्यंत रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. ओके. न्यू वेन्यू हांवें सांगलो तुमकां वागातूर हेलिपॅड हे न्यू वेन्यू आसतलो. त्याच बरोबर प्रॉमिनंट जो आहा पळय न्ही मिरामारचो जो म्हणजे आमचो परशुराम स्टॅच्यू आनी जो आहा तो फुल्ली A40 सेंट्रल बोर्ड ऑफ कम्युनिकेशन्स हांच्या वतीन थंयसर एक्झिबिशन्सूय सेपरेटली एक्झिबिशन्स लायतले. अलॉंग वीथ दॅट A40चे इफीचे खास अट्रॅक्शन म्हणजे 22 तारखे दीस परेड आसतलो. इट इज बेस्ड ऑन थीम. हे जे आसा पळय न्ही कार्निवल आनी आमच्या शिमग्याचे जे फ्लोट ह्या फ्लोट आमी स्पेशली जेंकां फर्स्ट सेकंड थर्ड आशिल्ले हांकां आफयल्या आनी 22 तारखे दिसा सांजचे 3 पासून 5 पर्यंत फ्रॉम ESG टू कला अकादमी आनी इट इज ओपन फॉर ऑल सगळ्या लोकां खातीर आसतलो. ती मिक्स ऑफ फ्लोट ऑफ कार्निवल आनी शिमगो हे दोनूय पळोवपा खातीर लोकांनी मुद्दामून 22 तारखे दिसा ह्या इफीच्या ESGच्या कला अकादमी ह्या दोनूय ह्या कंप्लिटली रोडाचेर आसतले. ट्राफीक प्लॅन आनी थंयसले डायव्हर्जन्स सांगल्या. फ्लोटाच्या बरोबर ज्यो परेड आसतात त्योय तश्यो जे प्रायज विनर परेड्स ज्यो आशिल्ल्यो पळय न्ही कार्निवलाक आनी फ्लोटाक तांकांय इन्वायटेड ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो तांकांय आफयल्या. तांकां सेपरेटली प्रायजीस आसात बट इट इज अ थीम बेज. 6 फ्लोटाचेर तांकां वेगवेगळी थीम दिल्या. नॅशनल थीम रिलेटेड टू द मुवीज ह्यो ऑलरेडी तांकां दिल्या. त्या बेसिसाचेर तांचें जातलें. एक स्पेशल ट्राफीक प्लॅन जो आसा पळय न्ही म्हणजे 20 तारखे दिसा 22 तारखे दिसा हे थोडेशे ट्राफीक डायव्हर्जन हे मेन रोडा वयले करतलो. ताजो ट्राफीक प्लॅन ऑलरेडी रेडी केल्लो आसा. ताच्या खातीर पयली प्रायर म्हणजे ड्रायव्हर हो जो तो पब्लीक करतले आमी. ब्युरो रिपोर्ट आणि मुजेफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. नितळ गोंयचे फाटभुंयेर गोंयांतल्या भौशीक सुवातांतल्या कोयराचेर गोवा 365 उजवाड घालत येयला. आयज आमी दाखयतात म्हापसा उपनिबंधक कचेरी लागसारचो वाठार. स्वच्छ भारत नितळ गोंयची फकाणां म्हापशें पळोवपाक मेळटात. हो खर विरोधाभास एक म्हत्वाचो प्रश्न निर्माण करता. दोष फकत अधिकाऱ्यांचो काय या वाडट्या धोक्याची जपसालदारकी आमी रहिवासी म्हूण वांटून घेवपाक जाय. हांव आतां म्हापसा आहा आनी तुमकां सांगचें म्हटल्यार की हांव आतां म्हापसा रजिस्टर ऑफिसान गेल्लो. थंयसर हेज्या पयलीं हांव एक दोनदा केला तेन्ना सेम परिस्थिती आसली. मागीर म्हटलें दिसता क्लियर केला आसतलें म्हणून आतां हांव मुद्दम गेल्लो म्हाज्या एका फ्रेंडाचें काम आसलें म्हणून गेलो जाल्यार थंयसर पयशे जाल्यार भितर सरतना एंट्रन्साक हे गार्बेज आहा अशी गार्बेज आहा की म्हाका दिसता ते 3-4 ट्रक जातले तेज्या वयरूय जातले दिसता. आनी सांगचें म्हटल्यार कितें की गार्बेज थंयसर आसा आनी हे तें व्हडलें आमच्या रजिस्ट्रेशन ऑफीस थंयसर हे ती व्हडली बिल्डींग ती सायडीक मांड आसा ते पार्किंग करता न्हू कुशीक तेजे ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी तरी म्हणटा
घाण कशी कितें तुमी कशी कितें काडिनात मुन्सिपाल्टीक म्हाका दिसता कोणाक काय दिसना कितें इतली गार्बेज आसा म्हणटकूच म्हापशान आनी म्हापशान गार्बेज ही खंय ना अशी ना सगळ्याक आसा ती सेम थोड्या कडेन तेंच्यांनी आतां ते स्पॉट म्हणून केला कितें थंयसर स्पॉट केला पळय थंय लोक आतां हाडून गाडयो लायता हांवें पळयला गाडयो पार्किंग करता म्हणजे गार्बेज काडली आनी पार्किंग दिला थंय आसा प्रायवेट पार्किंग दिसता म्हाका दिसता तेंकां पण अशी परिस्थिती आपण हांव कितें म्हणटा मुन्सिपाल्टीक तुमी जो गार्बेज डंप काडलेलो पळय थंयसर तुमी ब्युटिफिकेशन केल्यात ओके बरें केलां तें बरें पण आतां म्हाका सांग मड्डार सारकिल्ल्याक तुमी आतां थंयसर रजिस्टर ऑफिस आहा पळय थंयसर तुमी तो कित्याक करूंक ना थंय ती व्हडली स्पेसियस जागो थंयसर मुक्कम पळयान तुमी वचोन कशी घाण आसा थंयसर आख्ख्या रस्त्याक पसरल्या ते थंयसर कुत्री गायो आनी जो लोक लोक वयता आनी बरे लोक थंयसर रजिस्ट्रेशन करून घेता कोणाची प्रॉपर्टीचे सेल्डेड आसता आनी ही घाण हे हांव म्हणटा कितें तुमी त्या लेबरांक ते काम दियात आनी क्लिननेस करूंक लायात रस्त्याचे तर खोबरे जाल्ले हे आतां घाणीचे खोबरे करून उडयला म्हणजे वयता थंयसर दुर्गंधी पसरलेल्या तेन्ना हांव मुन्सिपाल्टीक सांगता की तुमी हेचेर तोडगो काडचो आनी कितें ते एक लोकांक हितूंतल्यान मुक्त करचें तुमकां दिसता सगळ्या वाठारांत दिवाळीचो सण चलता आनी पुरुशापणां पळोवपाक दिसता आमकां पळय सगळे नाश्ता जावंक जाय जाल्यार ना आमचेच लोक हे पुरुशापणां करतात हो कचरो कोणाचो भायलो न्हय हो शॉपकारांचोच कचरो लोकांनी कितें करपाक जाय आपलो कचरो आपूण व्हरोंक येता न्हू अनको मिसअंडरस्टँडींग कशें जाता तें दारान कचरो व्हरोंक येता जाल्यार भायर कसो पडटा तें कळना ते आतां आमी सद्या मड्डार आसा जे सिवील रजिस्ट्रेशन आसा पळय आमी पळयता वयता थंय गार्बेज दिसता कित्याक अशे लोक हाडून हांगा उडयता पूण लोकांक इजियर कितें आतां हितूंतल्यान थोडो भायलो आसतलो कोण मार्केटाक येता तो उडयता चल्लो हांव म्हणटा तेंचें अंडरस्टँडींग कितें प्रत्येक गांवान विलेजीन सगळ्याक येता हावस टू हावस कलेक्शन जाल्यार भायर कित्याक उडयता तें कळना बट तुमचें हावस टॅक्स कलेक्शन जाता सगळें कलेक्शन जाता हावस टॅक्स तुमी बेश्टेच दितात आनी कचरो हाडून भायर उडयतात योग्य आसा ते योग्य ना हे आमीच सुदारणा करूंक जाय आनी हांगा सब रजिस्ट्रेशन बरे भायले लोक येता रजिस्ट्रेशनाक जाल्यार हें पळोवपाक मेळटा आमकां पयली एंट्री आनी हांगा तशें न्हू म्हापशान खंयसरूय भितून सरता ते एंट्री ह्यो कचऱ्याची एंट्री सो तुमकां कितें दिसता नगरपालिकेचें खंय तरी दुर्लक्ष जाता हेचेर दुर्लक्ष जाता तितून कितें फॉलोअप ना आनी कोणाक दंड आनी आसा पळय कितें फायन बरी आसपाक जाय धरली जाल्यार सोडप ना ओनराक आपोवपाक जाय तशें कितें तरी करपाक जाय हिस्पा भायर कोयराक लागून म्हापशेची प्रतिमा इबाडल्या भलायकेकय गंभीर धोको निर्माण जाला थळाव्या अधिकाऱ्यांचेर नितळसाण आणि योग्य कोयर व्यवस्थापन करपाची जपसालदारकी आसली तरी या विशयांत नागरिकांच्या वावराचो विचार करपय गरजेचे कोयराचो जपसालदारकेन विलो लावपाचो आमी फावो ते यत्न करतात वय आमच्या भोवतणच्या नितळसाणे खातीर आमी स्वताक जपसालदार धरतात वय या प्रश्नांच्यो जापो आमकां दिवपाची गरज आसा गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू परतून येऊया एक व्यावसायिक विसव आग्नेय अरबी दर्यादेगेर चक्रीवादळ सापडिल्ल्यान गोंयच्या हवामानाचेर परिणाम जाला फाटल्या 24 वरांत कांय कडेन हलको पावस पडला अशी माहिती मेळ्ळ्या पणजे तापमान 34.8 अंश सेल्सियसा मेरेन पावला फाल्यां किरकोळ पावस पडपाची शक्यताय आसली तरी सकाळ आणि सांज वेळा धुके पडपाक शकता 5 नोव्हेंबर सावन सुक्या दिसांचो अदमास आसा आर्द्रतायेचे पातळेंत उण्यांत उणे बदल जावन चडांत चड तापमान 34 अंशाच्या सुमाराक स्थिर उरतले खास करून प्रवाशांक येरादारीचे परिस्थिती विशीं माहिती दवरपाचो सल्लो दिता थोड्या वेळा खातीर धुक्याक लागून दिसपाचें प्रमाण उणें जावं येता चक्रीवादळ दर्यादेगेर उरिल्ल्यान ताकतिकेन उटंगराचो पावस पडपाची वा वादळी वाऱ्याची शक्यताय ना अरबी दर्याचेर चक्रीवादळाच्यो हालचाली सुके परिस्थिती सयत शिवरू येता पावस सकाळी आणि सांज वेळा उथळ धुके 5 नोव्हेंबरा सावन सुके हवामान मंगळारचे तापमान 34 डिग्री आणि 26 डिग्री सेल्सियस ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 आणि गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो